सरकारान दूधसागर बुकींग वेबसायट GTDC कडल्यान परतून संघटनेकडे दिवची. GTDC कडली कबलात रद्द करची अशें दूधसागर टूर ऑपरेटर असोसिएशनान मागलेले, पूण सरकार उतराक नेगार गेलो असो आरोप संघटनेन केला. कुळे रानांतल्या फामाद दूधसागरात टुरिस्टांक जीप येरादारी करून पोट भरपी 431 जीप ऑपरेटर आसात. जीप बुकींग वेवसाय संघटने कडेनच येवचो हे खातीर ते वावुरतात. ही मागणी घेवन ते मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताकय मेळ्ळे. सीएमान आश्वासन दिलें, पूण कांयच जालें ना. आदलो खासदार विनय तेंडुलकरान आदी चवथीक आनी उपरांत दिवाळे मेरेन जाग्यार घालता अशें उतर दिल्लें. आतां सभापती गणेश गांवकारान उपाय काडचो अशें गाराणें संघटनेन घातल्यात. आमची जी म्हयन्याची मिटींग आसता पळय ते मिटिंगेक आमगेले रेगुलर विशय आसा आनी मेन आमचे विशय म्हणटे आसा ते 2-3 विशय आहा ते आजून सुटाव जालो ना. कित्याक जालो ना ह्या देवा खबर आसा. आमी वारंवार सरकारा कडेन प्रोसिजर करीत येत आसा, पूण आजून पर्यंत कांयच तेजे सक्षमक लागना अशें. विनय तेंडुलकरान तुमकां ते रोखडोच 4 दीस भितर सॉल्व करता म्हणून सांगलेलें. विनय तेंडुलकर बाईन आमकां सांगलेलें. विनय तेंडुलकर बाईन आमकां चवथ दिल्ली, दिवाळी दिल्ली, अशें जायते हे दिल्ल्यो. अशें जे पळय आमचे सण येता त्या सणाचे डेट दिवन आसलेलो. आजून पर्यंत कांयच जालें ना. गव्हर्मेंट आयकना. आतां गव्हर्मेंट आयकना काय आमी जेन्ना पळय दोतोर प्रमोद सावंता फुडें वचून येता तेन्ना आमकां दोतोर सांगता जाता. आतां हट्ट कित्याक लागून तें कळना. हट्ट हांगा म्हाका तर दिसता कितें दिसता, जर आमगेलो आमदार जर सारको आसलेलो जाल्यार आमगेल्यो सगल्यो मागणी पूर्ण जाता आसलेल्यो. आमदार सरकार ह्यो सगळ्यो गजाल जाता न्हू. तुमकां आयज हांवें तें गेलो तुमच्याच माध्यमाच्यान हांवें प्रेस पळयल्या की आमदार सांगता दूधसागराचो विशय जो आसलेलो 2012 आपूण आसतना तांकां गाडी दिल्ल्यो. ताका हांवूय सांगूंक सोदतां कितें म्हणून 2012 हांवूय पंच आसलेलो तेन्ना आमी सरकारा कडेन मागणी केल्ली. गणेश गांवकारान आमकां गाडी दिवना. आमकां BJP सरकारान गाडी दिल्ल्यो आनी त्यो बीन गाडी कित्याक लागून दिल्ल्यो. आमी वारंवार सरकारा कडेन मायनींग बंद पडलो म्हणून आमी सरकारा कडेन हें घेवन गेल्ले बाबा आमची खंय तरी पोटाचो रोजगार दी म्हणून. गणेश गांवकार एकटो ताका हें ना, भागीदार ना. आमी ताका पंचायत मंडळ म्हणून आसलेले ताका भागीदार आसले आनी ताका आमी सगळ्यांनी भागीदारां घेवन गाडी घेतल्या. आतां BJPचे फुले आसा सो स्टँडींग जो MLA आसा तेजे बरोबर तुमी रावतले काय दुसरो कोण तरी हाडटले? पळय हांव तुमकां म्हाजी मत सांगता. स्टँडींग MLA आमी 2022 ते 27 हो पिरियड आसलेलो न्हू. म्हाका पयलींच खबर आसलेलें म्हणून आमी ताका लास्ट टायमार 2017 आनी 2022 आमी ताका खाली केल्लो. कळ्ळें तो हो मनीस नाका म्हणून. पूण जेन्ना ताका हाडलो पळय त्या मनशांनी आयज तांकांच तो नाका जाल्लो आसा. टायम येतलो पळय तेन्ना लोक सगळे जो कितें जागो आसा पळय तो दाखयतलो. आयज तूं थंड ती पत्रकार परिशद घेवन ते उलयता पळय ते लोकांक सगळ्यांक खबर आहा तूं कितलो थंड आनी कितलो गरम तो तें आमकां सगळ्यांक खबर आहा. पूण विशय काडटा दुसऱ्याचो. आयज काल उलयलो दिसतो 2012 गाडी कापणी दिल्या म्हणून सांगलें ताणें. कळ्ळें तुका. विशय पयलीं सॉल्व कर. दुधसागराचो विशय जो पळय ताणें हाडमेळ घातलेली हो जो बाबासाहेब पाटील म्हणटा पळय ताणें ताका हाडलेलो. आयज ताका पयलीं घे आनी चल म्हूण सांग पयलीं आनी मागीर दुधसागराचे हेजेर उलय म्हूण सांग. दुधसागराचेर उलोवपाक तुका हें ना. जर दुधसागराचो जो विशय जर उलयतलो 431 लोकांचे पयलीं प्रश्न सुटाव कर जाल्यार तूं उलय. आयज तुवें खंय कोणा भेट दिल्या जर तुका जर आमच्या लोकांचे जर बरें वायट जर दिसता जाल्यार तुका खरेंच बरें करपाक जाय जाल्यार तूं भेट दी हांगा. प्रत्यक्षा भेट दी. आमी हांगा आंदोलनां बसलेले एकदां तर येयलो ना. आमचे जे 5 जाणां आमकां सपोर्टर म्हणून आसलेले विनयभाई तेंडुलकर, बालाजी गांवस, विलास देसाय, मच्छिंद देसाय आनी संकेत आर्चेकर. आमकां वारंवार संकेत आर्चेकरान सपोर्ट केला. हांव म्हणना की हेंच्यांनी करूं ना म्हणून, हेंच्यांनी केला. पूण कसो आजून पर्यंत पळय विनयभाई येयली आमगे 431 लोकां म्हाका विचारता दिवाळी जाली मरे आजुनी खंयची दिवाळी सांगला विनयभाईन. म्हाका परत विचारता चवथ जाली मरे हे तरी चवथी दितलो मरे म्हणून विचारता. म्हाका विनयभाईचेर राग काडना. हांव हेंवूय सांगता विनयभाईनूच आमकां BJPन येल्ले. आयज विनयभाईन आमगे हात सोडलेलो आसा. हांव डायरेक्ट एलिगेशन करता. जर विनयभाईक जर दिसता बाबा खंय तरी आमगे प्रश्न सुटाव करपाक यो एक प्लॅटफॉर्माचेर हाड आनी आमगेले प्रश्न सुटाव कर. आमकां कोणाचेर येना. आमकां आसा ह्या आमदाराचेर. हांव डायरेक्ट हें करता. ह्या आमदारान जर प्रश्न सुटाव करपाक जायो जाल्यार ताणें ते सगळे हांगा आमदारान एकूच हो दुधसागर विशयूच न्हू. आमदारान आनीक ते गेले तेजेर उलयता हांव. आमदारान सांगलां
ट्युरिजमा खातीर खंय ताणें देवळां हें तें निवळ केल्या. सातेरी देवळा कडेन आमगे शिगांव देवळा कडेन यो आनी थंय पळय म्हूण सांग. थंय यो आनी पळय म्हूण सांग कशें तरेन ताणें काम कितें केलें तें पळय म्हूण सांग. कित्या पर्यंत आजून पर्यंत तेजेर हें करिना. आमी उलयना कित्याक पर्सनल वचपाक आमकां कांय ना. हांव ह्या दुधसागर टूर ऑपरेटराचो अध्यक्ष. 431 लोक आमचे आनी 431 लोकांक जर तुका बरें जर दिसता यो आनी ते प्रश्न सुटावो कर.